बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, बोपोय सक्रामेंतांत सोमी जेजू आम्हा पातक्यां खातीर हजर जाता. ताची वर्ती खाकुळत, ताची वर्ती दया अनुभव करूंक आमकां हर एकल्यांक तो आपोवन आसा. तर ताका आमी मोगान स्वागत करया. गावन गीत बानू निन्ना सिंहासना भूमी निन्ना पाददा पीठा. आमच्या गायनाच्या बुकांत K15 पानसंको 150 आणि 5. बानू निन्ना सिंहासन ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು. ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಮನುಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು. ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. आमकां हर एका पिडे शिरेता सुटका दिवच्याक आमचे पासो जालो आमचो सोमी. शांती समाधान आमचे जिवीत भरच्याक आमच्या पासो जालो आमचो सोमी. हर एका वायटाचेर आमी जैत व्हरोन ताच्या महिमे खातीर जियोंक आमकां बळवंत करचो आमचो सोमी. ताच्या जैत बंद उजव्या हातान आमकां उखोवन धरचो आमचो सोमी. त्या सोम्याचे हजारपण आमचे मदें वळखून घेवया आनी ताका आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया. ರೋಗವ ನೀಗಲು ಬನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪವಾಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ.
ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ಎನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರವೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ಎನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರವೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. Alleluia, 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 Alleluia. São Paulaनं Colossuगरांक बरयल्लें पत्र पयलो अवस्वर 15व्या वळींतावन São Paulo आमकां जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आनी ताचो वावर हाच्या विशयांत गुंडायेन नियाळ करूंक आपयता. तो म्हणटा जेजू जावन आसा प्रतिरूप अदृश्य देवाचें, प्रथम जनीत सर्व रचनामदें. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सररचना, सिंहासनां, सामित्वां, अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली. संरचना जावचे पयलें तो आसलो, सर्वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसात. तसो मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें अरंभ वा पयलें फळ जिवन जाल्ल्याचें. देवाची खुशी अशी जाली, ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत करन भुमीच्या आनी अंतराळाच्या संरचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हणून. सोम्या जेजू थंय आम्हा सर्वांक आपणा थंय राजी करून घेवची खुशी जाली बापाची म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. सोम्या जेजून त्या कुर्सार वारयल्ल्या रक्ता मुखांतर आमकां हर एकल्यांक संपूर्ण सुटका आनी सोडवण मेळ्ळ्या आनी ह्या खातीर आमी हर एकल्यांनी सोम्या खातीर जियेसय म्हणून आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. सांपाल बुंदरसून म्हणटा, तुमी एक काळार ताचे तोंड पयस सरिल्ल्यात, तुमच्या खोट्या करण्याक लागून तुमच्या काळजांनी तुमी द्वेश आटोवन आशिल्ल्यात. पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणा मरिफात ताचे कुडींतय तुमकां राजी केल्यांत आनी देवा समोर फगेवंत खतावीन आनी निरापराधी कर्ण तुमकां भेटोवन दिल्यात. देखून तवळ तुमकां लाभिल्ल्या सुवार्थेच्या बरवशातावन पयस सरनासतना तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावा जाय आनी घट रोमा जाय. तुमकां लाभिल्ल्या सुवार्थेच्या बरवशातावन पयस सरनासतना
तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावा जाय आनी घट रोंबा जाय. आज आमच्या मोगाळ सौम्या समोर आमी आसतना आमच्या सौम्याचे हजारपण आमी वळखून हांगासर घेता आसतना ताचे तें भावार्थांत आमी थीर आनी घट रोंबोवन रावोंक आमची आशा जावं दी. सौम्याक आमी आज खरेपणी वाखाणूंक फावो. ताणें आमकां कितले कश्ट दगदोनी पिडा शिडा अनवर आयल्यारी ताच्या एकवटान रावचें भाग्य फावो केलां. कितले फावटी आमच्या जिवितांत सोलवून आमी अनुभव केला जाल्यार आमकां ताच्या मोगात थावन पयस वचोंक ताणें दिवना. बघा ताचे तें पात्येनी आमची दवरून ताच्या मेटांनी चलोवंक निरंतरी आमकां आधार लाभला. ह्या खातीर सौम्याक आमी अर्गां दिवया आनी सौम्याक आमी उंच उबारया. आमचे जिवीत तो सोलोवन व्हरूंक आशेता. आमचें जिवीत तो नंदन करूंक आशेता. आमचें जिवीत तो फळादी करूंक आशेता. आनी खातीर आमकां सौम्या समर्पण दिवन ताची वाखाणणी आमी करया. ह्या हिंदी गिता मुखांतर यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुकी आसमान और महिमा गाये जमीन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 30 आनी 6, पान संको 120 आनी 9, पेज 129, आई 36. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुकी आसमान और महिमा गाये जमीन. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुकी आसमान और महिमा गाये जमीन. हम गाये होसाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा. तू है प्रभु हमारा खुदा. हम गाये होसाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा. तू है प्रभु हमारा खुदा. वैसम्या जेजू आमी तुझी महिमा गाता, तुका आमी वाखाणता, तुका आमी अर्गां दिता, तुझी आमी स्तुती करता. रायांचो राय धनी तो धनी तूं जाल्यार भोव किरकोळ रूप घेवन आमच्या पासून त्या बोपय सक्रामेंता सौम्या तूं हजर जालाय. आम्हा पातक्यां खातीर तूं हजर जालाय. आमचेर एकले जस्कत काय आमचे उणेपण तूं वळखताय. जाल्यार सौम्या आमकां बळवंत करच्याक, तुज्या कृपेन भरच्याक आमचे पासून तूं हजर जालाय. तुजो तो मोग आमच्या काळजांत तुवें ओतलाय. त्या मोगांत आमी सदांच थीर रावंक सौम्या तुजी कृपा मागता. आनी आमचें जिवीत तुका आमी आज पेटयता. प्यारे पिता
तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए हो जाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, हम गाए हो जाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है प्रभु हमारा खुदा। आमच्या सोम्याक आमी आज सर्गांत येवन ताची स्तुती करता आसतना प्रत्येक जावन आज आमी सोम्याक वाखणटाव। आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत आयडा पेरेरा मुंबय तावन, नथानिया जॉयलिन पायस उडपी तावन, लिडिया आनी नेविन, वार्डन रिहान तावरो वामनजूर तावन, मेलिशा रॉड्रिगस सिद्धकटे तावन, विनिशा डिसिल्वा चकला अंधेरी तावन, पॅट्रिशिया फ्लोरा बोतेल्लो वामनजूर तावन, विल्सन मॉरिस पलडका लंडन तावन। तशेंच आज काजाराचो दीस संभ्रमतात जीवन आनी पुष्पिका कावूर तावन। आमच्या मागण्याक सोम्यान खाण दिवन आमी मागिल्ल्याच्या कितल्या वर्थ मापान ताची देणी आमकां दिल्यांत। सोम्यान दिल्ली ती सर बेसांवां उडास करया। सोम्याक आमी अर्गां दिवया। प्रत्येक जावन आज आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा। अश्विन आनी क्रिस्टलान अलिक मेंडोन्सा उडपी जर्मनी, लॉरेन्स पिंटो कवतार तावन, क्रिस्टीन जेजूच्या पवित्र काळजा तशेंच मोरयेच्या कथावीन काळजाक मान करून आज अर्गां दिता। प्रकाश डिसोजा होन्नावर तावन, लीना नोरोन्ना वसई तावन। आमच्या सर भाव भयणी सवे आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत सोम्यान केलें सर बरेंपण आमी वळखून घेवया, ताका आमी वाखाणया। हम गाए हो जाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, हम गाए हो जाना, तू राजाओं का हे राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है प्रभु हमारा खुदा। सांत पाऊल कोलेस्कर बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या वस्वरांत क्रिस्त सवे आमच्या जिविताची भरती कशी जायचे म्हणून आमकां सांगता। सव्या आवडीतावन आमी वाचता।
तो म्हणटा क्रिस्त जेजूक तुमी सुमी म्हणून स्विकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेचीं पाळां ताचेर रोमोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थांत थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. आमच्या जिणयेचीं पाळां सोम्या जेजूचेर रोमोवन दवरूंक आनी आमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडूंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. कसले संगती आमकां सोम्याचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक अडखळाचे आसात ते सकट ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया. सोमी म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो. तुजे अस्कतकायेंत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. सबारपोटी आमच्या जिवितांत आमी अस्कतकाय अनुभव करता. पूण आमच्या अस्कतकाय सोम्याक आमी बेठोवन दिल्ल्या वेळार तोच आमकां ताच्या सक्तेन बरोवन बळवंत करता. आमच्या जिविताचें वजें सबारपोटी आमी वोवंक आमकां बोळना म्हूण आमकां भोगता. पूण सोमी आमचे संगी आसा आमकां आदार दिवच्याक. त्या सोम्यातय आमची पातयेन आमी थीर करया. सोम्या जेजूक ह्या वेळी आमच्या काळजांतान उलो मारून आमी सांगया सोम्या जिणयेंत हांव कश्टातना तुजो उडास हांव काडटा. तुजे ते कश्ट हांव नियाळटा. तुजो थाळो सोम्या आयकता. कित्याक तूं म्हाका तुजे सरशी आपयताय. कश्टांतल्यान येया वजन वयतल्यान येया हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण सोम्या तुज्या गोपान तूं म्हाका आपयताय. तुज्या गोपांत रावून तुजे संगी सोमकोंक सोम्या आज तुजी कृपा हांव मागता. जिणेंत हांव कश्टांतना सोम्याचो उगडास काडटा. कश्टाचे हांव नियाळटा. थाळो ताचो आयकता. जिणेंत हांव कश्टांतना सोम्याचो उगडास काडटा. कश्टाचे हांव नियाळटा. थाळो ताचो आयकता. पातळांतल्यान येया वजंतांत म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्टांतल्यान येया वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. सोमी आमकां तसो विशेव बसयता. आज आमचे मदें सबार भाव भयणी विशेष तराच्या कश्टांत आसात, दुखांत आसात, पिडें दोरी वळवळून आसात, खंत बेजारान आसात. तांकां आमी सोम्याक ह्या वेळी समर्पण दिवया. आमकां एक जण मागोवंक सांगला आड्रियाना सल्डाना आनी जेनेस सल्डाना मिरा रोड टावन, ट्रेसिटा मचादो सागर टावन. सांगात आमच्या कुटुंबाने अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणीक आमी आज बेठया. अंतरलेल्या सरत्म्या पासून आमी मागता अश्विन आनी
क्रिस्तांनी मागोवंक सांगला. वलेरियन देवादीन वलेरियन जोसेफ डिसोजा मागता आमी देवादीन रॉबर्ट कुटिन्नो, देवादीन स्टॅनी आणि हेलेन पेरेरा, सिम्प्रिन अरान्ना, देवादीन डॉल्फी मार्टिस, लुसी मारिया टेलिस कुटुंबांत अंतरलेला पासोत मागोवंक सांगलेलें आसा. लिना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर टावन आनी अर्बन आनी वॉयलेट डिसोजा सुरत टावन. रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरलेला पासोत मागोवंक सांगला. सिरिल रॉड्रिगस कटेल टावन मागता आमी विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस वालेन्सिया, देवादीन इजिदोर मार्क डिसोजा, देवादीन जोकिम आनी रिटा पायस, लॉरेन्स आनी एलिझा मेनेझेस, एंटनी आनी फेलिक्स मेनेझेस, एडविन डिसोजा, हेलेन आनी लॅन्सी डिसोजा, राफेल पायस, विल्फी पिंटो, जोसेफ कोहली कुटुंबांत अंतरल्या पासोत मागोवंक सांगला. क्रिस्टीन पुलगतरात्म्या पासोत आमी मागता. सिल्विया डी कॉस्टा कुवेट आनी शांती नोरोना कुवेट आनी मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच मरिना पिंटो इस्रायल हिणें मागोवंक सांगला. मेरी अगस्टीन डिसोजा, अगस्टीन गॅस्पर डिसोजा, जुलियाना लोबो, अलेक्झांडर मेंडोन्सा, अंजेला आनी क्रिस्टिना लिली लोबो हे आमच्या सर भाव भयणी सवें प्रत्येक जावन कुटुंबांत अंतरल्या वरवीं दुखेस आसा आमच्या भाव भयणीक आमी आज समर्पण दिवया. आमच्या दोळ्यांतली दुखां पुसो आमचो सोमी जावन आसा. आमकां शांती समाधान दिवचो आमचो बरो गवळी आमचो सोमी जावन आसा. त्या सोमया संगी सोमकोंक आमी कृपा मागया. जिणी हिनी आळताना दोळ्यांनी भरता तुका, सोम्या खावलो मारता ताच्या उतरा कान दिता. जिणी हिनी आळताना दोळ्यांनी भरता तुका, सोम्या खावलो मारता ताच्या उतरा कान दिता. हांवस्तो बरो गवळी सोम्या तुजो आमचो बरो गवळी. शेण्या खातीर जीव दिवचो तुवें सोम्या आमचे खातीर जीव दिलाय. फाटला म्हजो तूं करशी, तुजो फाटला करूंक आमकां पळयताय. सर्गी बांद्राक पावतलो, सर्गी वाटेन आमकां चलय सोम्या. हांवस्तो बरो गवळी शेळ्या खातीर जीव दिवचो, फाटला म्हजो तूं करशी, सर्गी बांद्राक पावतलो. सोम्याक आमकां समय समर्पण दिवन ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर A18 पेज नंबर 26.
वंदिया सर्वेस पराक ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस पराक ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या देवाने रायतो बळवंत व्हरतो रचणार सर्गा संसाराचो महिमानी स्तुती वियोलविण्याचेर वंदर ताचे चरणी वंदिया सर्वेस पराक ताका नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाचेनो आज आमी भाग्यवंत बार्तोलोमेव जेजूचो धर्मदूत हाची परब आचरण करनासांव नातानायल सर्गींचें राज सोदून आसलो हें आयच्या वाचपांत खचित जाता आनी हें पळोवन जेजू ताका आपणाचो एक शिश जावच्याक धर्मदूत जावच्याक आपयता आनी तो तक्षणा जेजूचो पाटलाव करता आनी तो जेजू पासत आपलें सगळें जीवन आपणाची अखरेची घडी पर्यंत जेजू पासत तो वावुरता आनी आर्मेनिया म्हणल्या गांवांत वचून आपणाचो जीवस जेजू पासत समर्पीत करता. ताचे बरीच आमचें जीवन रुपीत करूंक जाय ती कृपा देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश तरान मागया. आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सांबाळ उरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुरकर सोमिया काकुरकर क्रिस्ता काकुरकर क्रिस्ता काकुरकर सोमिया काकुरकर सोमिया महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये
पाप काढताय. आमची काकुळत तू बाप्पाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाप्पाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या धर्मदूता भाग्यवान बार्तोलोमेवान वडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आणि सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विनवणेन आनी मजतीन तुजे पयस सभेचे देखीवंत क्रिस्ती जिनिये वरवीं सगळो क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवंदार म्हूण वळखून आनी ताचो पाटलाव करूंक फावो म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. देवदूता मदल्या एकल्यान म्हजे सरशी येवन म्हळें, ये आनी हांव तुका शेडयेची पतीण जावची होकाल दाखयतां. आनी आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो आनी थंय थावन पवित्र शहर जेरुजलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयलें देवा थावन तें देंवन येतलें. देवाच्या वैभवान तें सगळेंच परजळतलें. ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको थळथळीत वज्रा सारको दिसतलो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दारवटे आसले आनी एक दारवाट्या सरशी एक देवदूत पारोत करूंक दवरलेलो. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां त्या 12 दारवाट्यांचेर खांतयलेलीं. उदेंतीचे कुशीन 3 दारवाटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादींचेर बांदलेलो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 धर्मदुतांची नांवां बरोवन घाल्लीं. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवडकीची महिमा वाखणतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवडकीची महिमा वाखणतले. सर्वेस्परा तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातलें. तुझे भक्त तुका दिन वाचतले. तुज्या राजवडकीची महिमा वाखणतले. तुजो प्रताप वर्णितले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकीची महिमा वाखणतले. अशें सर मनशांक तुजी महत्कार्यां आनी तुजे राजवडकीची प्रतिश्ठीत महिमा कळी जातली. तुजें राज्य सदां बाळतात आसलें. तुजी राजवडकी संततीच्या संततेक उरतात आसली. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकीची महिमा वाखणतले. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नितीवंत. सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक पळय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकीची महिमा वाखणतले. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मेस्त्री देवाचो पूत तूं, इस्रायलाचो राय तूं. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्त जे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. तवळ फिलिपान नतनायलाक मेळ्ळो आनी फिलिपान ताका म्हणलें, मोइसेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रवादीच्या पुस्तकांनी जाच्या विशयांत बरोवन आसा तो आमकां मेळ्ळो. नाजरेचो जेजू तो जुजेचो पूत. नतनायलान ताका जाप दिली, नाजरेत जोगी तेंतां कितें बरें येत. फिलीप ताका म्हणालो,
ये आनी पळय. आपणाच्याशी येतल्या नातानायला पळोवन जेजून म्हळें, पळय ह्या एक खरो इस्रायलकार. हाचे थंय कसलेंच कापाट ना. नातानायलान जेजूक विचारलें, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं अंजराच्या रुखा मळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. नाताल्यान ताका जाप दिवन म्हणाल, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. जेजून ताका म्हळें, अंजराच्या रुखा मुळांत हांवें तुका पळयलो म्हूण हांवें म्हणलें देखून तूं सत मानताय गी? हाचे प्राच वर्ती घडिता तूं जगतलोय. आनी उपरांत तो म्हणालो, सतच हांव तुका सांगता, सगद उक्तो जाल्लो आनी मनशापुताचे देवाचे दूत चडलेले आनी देवले तूं जगतलोय. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यानो दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 8 बागींत मातेवाचो वांजेल 5 अध्याय 8वी वळ हांगासर जेजू म्हणटा, नितळ मोणाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. आनी आज आमचो सांत बर्तोलोमेव जेजू लागीं येता. फिलीप ताका जेजू लागीं हाडून येता. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा, हांगासर आसा एक इस्रायल घर, ताचे थंय कसलेंच खापट ना. जेजू बर्तोलोमेवा थंय एक नितळ काळीज पळयता आनी तो देवाच्या राज्याक योग्य म्हणून जेजू थंयसरच उसारता आनी ताका आपणाचो पाटलाव करूंक ताका आपोवणें दिता. जेजू बर्तोलोमेवाच्या काळजांत मोणांत कितें जावन आसा तें पयलेंच परकिल्लो जावन आसा. बर्तोलोमेव निजायकी देवाची साखरी करी जंय सडवंदार म्हज्या जिवनांत येजय म्हणल्यार आशेन आसलो आनी हें चिंताप हें घडीत जेजूक सोमा समजता आनी तो ताका आपणाचो फाटलावदार जावंक आपोवणें दिता. आनी तोच बर्तोलोमेव नाजरेतांत कितें बरें येत म्हणलो तो मनीस कांयच सवाल करिनासतना जेजूच्या फाटल्यान वेता आनी तो म्हणटा, तूं जावन आसाय देवाचो पूत. हें पयले पटी बायबलांत कोणेंय सांगिल्लें जावन आसा जेजूक, तूं जावन आसाय देवाचो पूत. मागीर एक पटी जेजू आपल्या शिसांक विचारता, हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात म्हणटा आसतना सा पेद्र म्हणटा, तूं जावन आसाय देवाचो पूत म्हणून. पूण ताच्या की पयलें हांगासर बर्तोलोमेव जेजूक म्हणटा, तूं जावन आसाय देवाचो पूत. जेजू थंय बर्तोलोमेव देवच पळयता आनी ताका फॉलो करता. ताचे थंय जेजू थंय एका तराचें मॅग्नेटिजम आशिल्लें. जो कोण जेजूक मेळटा ताचे तावन कितें एक फावार लोकां थंय येतालो म्हणलें हें सत बर्तोलोमेव जाणा जाल्लो. आनी देखून फाटी मुखार पळयनासतना तो जेजूचो पाटलाव करता आनी ताच्या जिवनाच्या अखेरच्या घडये पर्यंत तो जेजूचो पाटलाव करता. आनी आर्मेनियांत थंयसर वचून जेजूची बरी खबर तो परगट करता. ताची खबर इतल्या विशेश तरान सगळ्या देशांत परगडटा की थंयचो राय आर्मेनियाचो राय जेजूक स्विकार करता आनी थंयचो सबार लोक क्रिस्तांव जाता आर्मेनियांत.
आनी हाची ही बरी खबर पळोवन साबार जण ताचे वयर उपराडतात आनी ताका धरतात, ताच्या आंगाची खात काडटात, सगळ्या आंगाची खात काडून ताचें माथें कापून ताका एक मारती करतात. असली जावन आसली बर्तोलोमेवाची खाणी. जेजू पासत आपणाची खात समेत ताणें होगडायली, आपणाचें माथें ताणें कापूंक सोडलें आनी जेजू पासत आपलो सगळो जीव ताणें आर्मेनियांत समर्पण दिलो. आज ह्या संताची भक्त, ह्या संताचें परब आमी आचरण करता आसतना ताचे मुखांतर जेजूय आमच्या सर्वांचेर तीस दया काकुळट दाखोवन दी आनी जेजूचो मोग हेरां थंय आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत प्रसार करूंक जाय ती कृपा आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. घे सौम्या जीवन मोजे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वच मोजे ह्या उंड्या वायना सोवे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सावां सोवें अत्रेगा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी नेहमी आमच्या नाट्या पयसुच्या दाबाक सरस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा जेजून कुर्सार सगळ्या मनशाचे सोडवणे पासत अगणित मोगान केल्ले त्या बलिदानाचे आमी हांगासर अर्पितांव. तुज्या धर्मदुता वरवीं आमकांय उंड्या दाकां वायनाच्या रुपार तूं आमकां देवाक समर्पण दिताय. ह्या बलिदानाचो अर्थ गुंडायन वळखून आमच्या क्रिस्ती भावा भयणी पासत जेजू सांगता आमकांय जिविताचें बलिदान करूंक भगवान बर्तोलोमाचे विनवणेन आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सर्पदेधरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या ससनीक गवळ्या तुजो हिंड तूं केदींस सांडिनाय पूण भाग्यवंत धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो हो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधित्व तांकां हां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमाक केल्याय. देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतां. Povit, povit, povit दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें.
हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र ज्ञावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत बर्तलोमेव धर्मदूत, सान जुजे मोरयेचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडुंदरेची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान म्हणोया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी उशीर सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नान वरांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती.
शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सगळ्या तुवें म्हजे भितरूनचे म्हाका पावना पूण पूण तुज्या जेवतरांच उतरांच म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया आमचे देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E28 पेज नंबर 62. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेसो. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव चड वस्तू प्रास हांव चड वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तूं ह्या घडये तूं ह्या घडये तुका हांवें पयलीं सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव न्हू. हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकस हांवें जेजू तुजे तावन केदिंकस हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा सर लोकांच्या बापा सर लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोवण्याक आनी आज्ञेक पाळो दिवन दमदूत देश देशांनी गेले. आमच्या काळाच्या मनशांक तीस बरी खबर दिवंक आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवांनी धाड आनी ससनाचें जिवीत दितेल्या ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक आमकां बळ दी. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमी गावया गीत नंबर G6 पेज नंबर 70 आमचे देवी गायना गितां बुकांत. वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां. जो म्हाका सत मानता ससनाक जियेतलो दैवीक उतर स्वीकार करता तो तेच फळ दितलो. दैवीक उतर स्वीकार करता तो तेच फळ दितलो. वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां. मुखार पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां.
मग येऊन कुर्साचे करूयान निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन.